Hey guys, good evening. Welcome back to my new vlog. Guys, आता हांव रेडी जाला मिसा वयच्या ओके. आयज सॅटर्डे आहा आनी विकेंड आहा आनी हांव सदां सॅटर्डे मिसा वयता कित्याक संडे कांय बस बी कांय मेळनाय म्हण हांव सॅटर्डेचे वयता कित्याक चर्च पयस आहा न्हू आमकां मिसा वयच्या गायज. थंयचो ह्या भाशेन कितें आहा चोय आयची वेदर तुमकां दाखयता चोय ह्या भाशेन. आयज सकाळीं मातशें वत धूप आहलोलें पूण आतां परतून पावस येवपा लागलो सांजे वक्ताचे. ह्या भाशेन आहा कितें चोय अशें करून आहा ओके गायज. सो स्टे ट्यून गायज. आतां हांव रेडी जालां आतां सकाळा वयता. खबर ना कितें मेळटलें. बस आसतली बस तो आयज काल बस नाय आनी सो बस तो मेळनाय गायज पूण चोया शेअर ऑटो बी कितें मेळ्ळें जाल्यार मागीर नाल्यार चलोन चलोन वयच्या खूब चोडाव आहा गायज आनी 1.5 वर लागता चलोन वयता जाल्यार कळ्ळें न्हू. सो चलोन तो वयची ना हांव पूण चोयता कितें जाता तें ओके. स्टे ट्यून गायज आनी हांव मागीर सकाळा वचोन मेळटा. आतां मुगे सगळें काम बीम जालें सगलें. रावा ह्या कबड लॉक कोत्ता. कोण येवची ना पूण अशें लॉक करून दवरता ओके. कबटा चाई लायन दवरपाक गरज कित्याक अशें म्हण मातशें जनेली वत बंद कोत्ता. केन्ना केन्ना आजोडी मारल्यार पावस येता. पावस भितर हे मुगेलें लॉन्ड्री बॅग हा गायज. हे सदां हिंगा आसोता लॉन्ड्री बॅग बेडरुमा हिंगा बेडा सकलाकूय कांय गायना तितूंक हाली कितें अशें करून डस्टर बी आहाय आनी तूं भायली वेदर दाखयता हें चोय पावस जोड चोय चोयलें. मिसा वचपाक गोत हितूगोत बंद आहलोलो आनी आतां पावस जोड चोय. सकाळीं हांवें चोय कडिपत्ता झाड बी लायलें तें चोयलें दिसती पडटा न्हू. हे कितें कॅमेरा कितें ह्या भाशेन क्लॅरिटी दिसना चोय ह्या भाशेन. चोय झाड सकाळीं तुमकां दाखयलें न्ही त्या विडियोचेर चोयलें न्ही तुमी ह्या भाशेनूय. आनी पावस जोडटा गायज चोय ह्या भाशेन. आतां हांव रेडी जालां आनी आतां हांव वयता सकला वयता. चोया कितें मेळटा मेळना बस मेळटा कितें मेळटा तें पूण पावस येवपा लागलो. मेन म्हळ्यार तें हें पावस न्ही तें चाडकोळ हाडटा. मातशें बंद जाल्यार बरो जातालो. ती सोत्री घे बॅग घे म्हळ्यार जायना आनी चलोन बी वचपा म्हळ्यार जायना ते भाशेन कळ्ळें न्हू गायज. चोय आयज हें बॅग व्हरता हांव. आयज दुसरी बॅग काडना सद्दां तें म्हाका तें हें फोक मास्क केलें तें व्हरों जाय तें अंकलाक न्ही चर्चान म्हणून आयज हें घेयना दुसरी हँड बॅग घेयलो ना. हें मुगे ऑफिसा वयतना बॅग आहा. हें हिंगा आसोता हिंग सोफारी दवरता तेका हांव ओपन करून दवरता मातशें वारें बी लागों जाय कित्याक आख्या वीक तेका हांव उदो बी घेवन टिफीन बी व्हरता देखून हांव कामां वयता आनी हें बॅग व्हरता कित्याक बस हिंग पुना न्ही बसी खूब प्रॉब्लम बसीन चोरी बिरी जाताय कळ्ळें न्हू. देखून हितू एक गायलें सामक्रा हें कोन्न मुखल्यान केलें म्हणटरी बरें जाता नाल्यार ब्लेड मान पाकीट बिकीट सगलीं काडटाय हें पयशे बिशे चोरी जाताय बसी म्हूण तें. आनी आयज हांव हें घेवन वयता नाल्यार दुसरें डेयली सॅटर्डे हांव दुसरी हँड बॅग घेता. हें मातशें व्हड घेयलां कित्याक तें म्हाका पोक करी गायन घेयला न्हू डब्यान तो डब तितून घालपा पासत. होप अंकल येयल्या पुरो आयज केन्ना येयना न्ही तो. तेगे रिडींगूय आसोता केन्ना त्या एंटनी अंकलागे न्ही रिडींग आसोता. हांवें केन्ना दिल ना फर्स्ट टायम दितो तेका हांव घेयल्या पुरो. आमी नोणाय न्ही दुसऱ्यांगे तो आमकां ड्रॉप कोत्ता आतां हें कोरोस जालें केन्ना आसल्यार कोत्ता चोडेच तो केन्ना आसना कित्याक तो इंजिनियर आहा रिटायर्ड आहा पूण तो भायर गांवां तेगे चेडवा बुगले दुबय बी खूंय वयता नाल्यार तो आनी खूंय कितें कामान वयता न्हू. तेदोन मागीर हें मेळना लिफ्ट मेळना तेदोन आमी येताय केशें बी कोन्न. पूण मीस चुकयना कोण आमकां सोडनाका पूण मुगे मीस म्हाका जाय चलोन देखून पडोन वोसो पडल्यार हांव वयतां 1.5 वर चलोन आनी 1.5 वर एन येता चलोन वयता चलोन येता गायज. पूण आतां पावसूय आहा आनी चोडाव खूब आहा हे भाशेन चोडाव पडटा चोडणी आहा ते चोडणेचेर ना सा टायर्ड जाता. सो अशें करून दम लागता ती चोडणी चोडटा म्हळ्यार. आनी लोनली आहा गायज मेन म्हळ्यार न्ही थिंग फकत गाडी वयताय रिक्षा कार अशें करून वयताय मोटरसायकल वयताय पूण अशें करून चलोन कोण एक मनीसूय चलोन मेळपाना त्या रस्त्यार. आनी मागीर सायलेंटूय आहा तें मातशें एकदम लोनली आहा कोण आसना एक पॅच आहा व्हडलो थिंग कोण आसना तो भिरांत जाता ह्या भाशेन. चोया सकलाकूय आयज आमगेलो सॅटर्डे मार्केटूय लागल आसतलें एवरी सॅटर्डे दाखयता त्या भाशेन. पूण हो मातशें पावस थांबल्या पुरो म्हूण मागोता हांव. मातशी पावस थांबल्या पुरो सकला वयता मागीर हांव. चोय केश कोन्न पडटा तो पावस. आतां तितूगत बरो आहलोलो आं
आनी आतां मुगे मिसा भायर सरपा वखदां पावस येवपा लागलो चोय वारें कितू मारता सोत्री देखून दोन्ना ह्या पावसाची गायज सोत्री देखून उडोन वयताय कळ्ळें न्हू इतू वारें मारता सगलें तर तुम केश लावत गायज मुगे हें ते काळे बॅग लायलाय न्हू गायज ती हेका कबुतरा लागोन लायल्यान चोय खूंय खूंय चोय हिंग देखून जोनलाचेर लायलाय हिंग देखून येताय आनी बसताय आनी सगली घाणी कोत्ताय आगोन वयताय सगळे कांचीचेर हांव निवळ कोत्ता तितलो वोगोत म्हणून आतां तें लायत सान ती आतां हिंग बसना हेजेर कोण सांगिल म्हाका अशें करून काळे बॅग बी कितें लायल्या खूंय ती येयनाय खूंय काळे भिताय खूंय ती तांबडे कलरा भिताय पूण तांबडे कलर कोन्न हांवें कितू बाटली दवरल्यो चोय हांवें कितू बाटली दवरलो आहाय ते कबुतरां लागोन दवरलो आहाय खूब कबुतर सामकी साम बुरशी चोय थिंग सामक्राकूय त्या घरा कडेन देराचे चोय तेणें काळे बॅग लायला कबुतरां लागून लोक कित कित कोत्ताय कोण कोण नॅट लायलो हांगा गायज आतां पावस चड वाडोले सो बारीक बारीक म्हळ्यार चड जालो गायज बंद जाल्या पुरो सो गायज स्टे ट्यून आयचे हेंचोय आयज तुमकां स्टार्टींग आयज जायते कितें हांवें सांगिल्लें तुमकां चोय गायज हांव तुमकां हंबल रिक्वेस्ट कोत्ता कित्याक मुगे व्लॉग्स तुम लायक जाताय ना लायक जाता तुम चोयताय पूण सबस्क्रायब कोन्नाय प्लीज सबस्क्रायब टू माय चॅनल गायज आनी लायक बटन प्रेस कोरयाय बेल सबस्क्रायब बटन प्रेस केल्यार तुमकां थिंग बेल आयकॉन मेळटलो तो बेल आयकॉन प्रेस कोरया तुमगे न्यू नोटिफिकेशन तुमकां मेळटलें आनी दुसरी म्हळ्यार लायक बटन आहा थिंगा तें प्रेस कोरयाय आनी कमेंट बटन आहा थिंग तेजे कमेंटूय कोरयाय गायज बरें लागोता केश लागोता मिन्स तुमगेले ओपिनियन आहल्यार म्हाकाय चेंजीस करपा बरें जातलें न्हू म्हाका टायम आसना गायज तरी पूण हांव कोत्ता कितें हांव मुगे दाखोवपा हांव दाखयतां डेलीचें रान्नीत तें दाखयतां घराको दाखयतां सकाळीं दाखयतां ऑफिसाको वयता तें दाखयतां आतां ऑफिसूय इंकताय ती आतां खबर ना ऑफिसां आमकां कंटिन्यू दवरतलीं दुसरे कडेन घेतलीं भाड्यान आनी आमकांय वतली ना वचची ना कांय खबर ना पूण टेंशन तो आहा गायज सो गायज प्लीज तुमगे यूट्यूब फॅमिली कोण बी चोयता ती सगली यूट्यूब फॅमिली आनी हें सजमता तुमगे सपोर्ट म्हाका आसतो म्हणून आतां पासून तुमी दिला आनी आतांय दितो मुखार आजून मुगे 1000 सबस्क्रायबर जावपा जाय गायज पयलीं चॅनलार जावपाचें आसलोलें पूण तें ब्लॉक केलें तेणी वायलेशन म्हणून आतां ह्या चॅनलाचे फकत 19 आहाय पूण लोक आजरा वयर चोयताय पूण कोण सबस्क्रायब करनाय आजरा वयर सगळ्यान सबस्क्रायब केलें कांय न्ही कोण मुगे हें जातलें गायज 1000 सबस्क्रायबर जातले आतां ही फिल्म स्टार हें कितू जोडटाय आनी ती अशें करून आतां युट्यूबर जालें आनी तेंगे रोखड्या चॅनल मॉनिटायज जाता करोडांनी लाखां वयर वयता इतलें आमगे चोय हालीं 19 जालें आतां आमगे 2 म्हयने जालीं हें न्यू चॅनल ओपन करून जून जुलय आतां ऑगस्ट स्टार्ट जाला न्ही सो प्लीज लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय गायज मुगे हंबल रिक्वेस्ट आतां पावस उण जाल्यार हांव सगळा भाजी दाखयता तुमकां ओके आनी मागीर रिटर्न मिसासान येयल म्हणटरी दाखयता हां स्टे ट्यून गायज सो ह्या भाशेन आतां आमगे सॅटर्डे मार्केट आहा थंय सगली भाजी सगली आहा ह्या भाशेन ओके आनी पावसूय पडटा थंय पालकूय आहा थंय पिकल आहा सगली आहा ह्या भाशेन ओके गायज थंय पापड आहाय हेच भाशेन आहा सो ह्या भाशेन कितें आहा गायज मोमोज वेज नॉन वेज पनीर बी तो मोमोय कोत्ताय गायज मोमोय चालू आहा आनी बारीक बारीक पावस येता आतां वयता ओके एक्चुली कितें जालें जाणा हांव सकाळीं येयलें आनी मोबायल ऑन तो केलो पूण कॅमेरा ऑन जावंक ना तो तेश कोन्न जालें गायज बस चोयता बस ना कितें मेळटा हांव ना सदांच एवरी सॅटर्डे मिसा वचपा वखदां आनी टेंशन येता तिचो ही आंटी येयल्या आंटीचो फ्रूट घेवन आहा आंटी हुआ क्या आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ नहीं आज लगाया है कोई आया नहीं बोलने के लिए कुछ तो नहीं कोई आया नहीं ना अच्छा आना भी नहीं चाहिए है क्या नहीं सोसाइटी के बाहर है बोलने का सोसाइटी के बाहर है आप है ना नहीं वो चेयरमैन बोलता है नहीं लगाने का नहीं तो कॉर्पोरेशन में बोलो कॉर्पोरेशन वाले को बोलो हाँ बोलो कॉर्पोरेशन वालों हो रोज थोड़ी लगा दे अलग
लगाए भी तो क्या है, शाम को लगा के सब्जी है 2 देखो। घंटा लगाती है, 2 घंटे के बाद नहीं 2 घंटा लगाते हैं, पर यहाँ पे इधर तो गाड़ी तो नहीं आती ना, गाड़ी तो यहाँ से जाते हैं, है ना। तो कॉरपोरेशन कभी मना करता है जब भी गाड़ियाँ। बोलते हैं हमारा ये इधर कब जाएगा। कौन चेयरमैन है देखना पड़ेगा, कौन कौन से बिल्डिंग का चेयरमैन है वो। खाली 1.5 घंटा लगाती है उधर लेके जाती कुछ भी हो, पेट के लिए कर रहे हैं ना, उसको क्या जाता है, उसको पैसे खाने का रहता है और कुछ नहीं। सो गाईज यांचं यापासून पाऊस येता, काळोख जाला आणि पाऊस झडटाय, सोत्री उठकेलो नाही, मातशें रावता, बारीक बारीक आहा। तो ह्या भाशेन आहा जे ती बाबडी आपणा हे पोटा लागून तुम्ही गाडी लायता केन्नाय डॅड ऑर लाय तुमी, तरी ते त्रास करताय। कितें म्हणपाचें, आमी कित्या म्हळ्यार म्हाका मारूं येता, हांव सगळ्यांगेले हेल्प करपाक चोयता तुमचे हे भाशेन। ओके गायज, आतां हिंगा उबो रावता, बस स्टॉपार चोयता कितें मेळटा। ओके स्टे ट्यून गायज, स्टे ट्यून। तुमचं हिंगाय सामक्रा शॉपची सकाळी बंद आसता, उठके हेचे हिंगाय भाजी आहाय, आमगे सोसायटीकूय भाजी आहाय, कोण कितें म्हूण घेतलो आनी तींग मुगे पीठ गिरणी आहा, तींग पीठ दळूं वयता रसून आहा। सो गायज यांचं आतां हांव मिसासान गारपावल ना सोसायटी येयलें, अंकलान लिफ्ट दिलें, तेका हांवें सांगलो न्ही सो हें दीत म्हणून। सो ह्या कितें आहा हिंगा सेम आहा, लुडो दाखयलो तशें आहा, पूण चोया कितें घेवपा सोदिता। स्नैक्स भैया, ड्रैगन फ्रूट का, ड्रैगन फ्रूट 150 रुपये लगाता हूँ। 160 रुपये किलो, 150 रुपये किलो। ये भैया बाकरवाड़ी कैसे दिए? 70 का पाव। 70 पाउंड। टेस्ट कर सकते हैं क्या? हाँ भैया, टेस्ट कर सकते हैं। और कुछ और क्या है? तीन ही आइटम है ये। वो एक पाव 190, 190 और ये 50, 370 और अब 270, 300 रुपये बोलो ना। बोलो सर कितने का भाव है? 80 का भाव, 100 का भाव। एक चिप कैसे भाव? सर बनाना चिप मसाला वाला 90 रुपये पाव है, 90 का पाव। तो गाइस 90 रुपीज़ पाव मिलता है। What to take? और चना जोर गरम चना जो 80 का पाव। 50 कर दीजिए। 60 का कर दूं? 60 का भैया, 60 ये 20। भैया 50 का दो। गायजांचे वेफर्सही आहे, मशीन पॅकेट केलं आहे। ते याची नाव सगळं सो गायज यांचं आता हांव येयलें मिसासान
ओके आतां वयता न्हांवपा ओके हांव सदां मिसा सान वयचे पयलीं न्हांवता आनी येतोना येयनूय न्हांवता कित्याक वयतना खूब पावस लागलेलो किचड बी आसोता न्हू म्हणटकच हांव रातयां येवन पोत्तून मिसा सान येवन पोत्तून न्हांवता गाय तो आतां हांव न्हांवपा वयता आनी हें व्लॉग हिंगा एंड कोत्ता आयज कांय दाखयलें ना सुबेज वयर वयतना मिसा वयचे पयलीं दाखयलें सोकला आमगे मार्केट आनी आतां येतोन मार्केट आनी आतां पावलें बरें करून वयतानाय बस मेळ्ळी म्हाका आयज कांय प्रॉब्लम जावना आनी येतोना एंटनी अंकलान पावयलें थिंगा मिन्स चौका सान लायक यू नो ऑन द मेन रोड मागीर थिंगसान आतां हांव चलोन येयलां ओके गायज तो आयज येतोना एक इन्सिडेंट जालो हांव चौकान थिंग उदक भरलो आसलोलें तो हांव रस्त्यांनी धांवतालें रोड क्रॉस करपाक ओके आनी एक दादलो स्कुटरीचे आमगे गोंयचे भाशेन हिंग सेफ ना कोणा बारबरी वचपाक आतां अननोन पर्सन येयलो आनी म्हजे मुखार उबो रावलो आनी म्हाका सांगता गाडयेचेर बस खूंय आपूण तुका सोडटा हांवें म्हणलें हांव येयना म्हूण सांगिल्लें आनी काळोख जाला आजचोय राती 8:30 जालें गायज आनी तो मनीस म्हाका सांगता बस हांवें म्हणलें ना म्हणलें आनी हांव बेग धांवन येयलें गायज आनी आतां हांव पावलें घरा सेफली सो थँक्यू सो मच गायज थँक्यू फॉर वॉचिंग स्टे सेफ स्टे हेल्दी गायज अँड बी हॅपी आनी हे भाशेन अननोन कोणें लिफ्ट दिलें न्ही जाल्यार वचनाकाय म्हूण आमकां पुलीस पयलीं सांगता कित्याक आमगे गोंय सेफ आहा पूण हिंग सेफ ना न्हू देखून सो गायज सी ऑल अंटील नेक्स्ट व्लॉग टील देन बाय बाय गायज